मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमकां दोन्ही वाचपां एकदम खास म्हणजे खास गुण आमच्या फुडें दवरतात आनी तो म्हणजे देव मोगाळ, देव काकलूदार, देव आमकां सदांच सांबाळटा आनी सदांच आमकां पावता. पयलीं वाचनां आयकलां की निमाणे दिसा सगळे संवसाराचो लोक दोंगरार येतलो आनी सोरेस्पर ताका एक रुचीचें जेवण दितलो आनी ह्या जेवणाक सगळें आमंत्रण आसा. जर आमी देवान दिल्ले व्हॅल्यूज म्हणटा तत्वां प्रमाणे जीव चालल्यार आमकां ते जेवणान वांटो घेवंक पावतले. तशें पयल्यान दुसऱ्या वाचपाक प्रभू जेजू दोंगरार आसा आनी खूब लोक थंय जमा जाल्लो आनी जे लोक पिडेपण आसले जेजून तांकां सगळें बरें केलें आनी शेवटाक भुकेल्या लोकांक जेजून जेवण दिलें. भाव भयणीनो, हो जेजू आमच्या काळजांत आतां येवंक सोदता, तर आमच्या काळजांत जिवितांत कालोख आसा, काय कसले कालोख, दुस्मानकाय, क्रोध, तेन्ना हो जेजू आमच्या काळजांत येवंक पावचोना. तर आमी ह्या काळांत फकत एकूच प्रश्न आमच्या मनांत दवरया, आमी कसली तयारी करतात आमच्या जेजू काळजांत घेवन. जसो जेजू पावलो लोकांक आमी लोकांक पावुया आनी भाशेन हो उसगार आमच्या काळजांत जिवितांत आमी हाडुया.